First case against Mahanand ही तुम्ही केल्ली and I think it is about a rape on a girl. Yeah. तुम्ही उलयला मानंदाकडे पर्सनली? ताका वायटूच दिसना आपण केलें तें. हां. जाणा काय म्हणटा तो, आपणे ताका अशें पटयलें, तुवें आपयलें, ते सगळें घालून आयले आपले ड्रेस्ड इन द बेस्ट येतालीं. ते म्हणटालो ते भांगर पळयतरीच आपले फिरताले, दाखयता सामको हार्टलेसली म्हणजे आपणे अशें पशेल ताका ते दुपट्टा हांगा हाडलो आनी चक करून ओडलो आनी ते मरासर तो रावता कूल. ताका खबर आशिल्लें हू आर यू? He knows me and I think I could be his target also. But that's not an issue. I've lived my life well. I don't care. I want society to be happy. I want our girls to be spared. I want all my girls to be safe, secure, in a country where they live, in a state where they live. गोंयांत पुस्तक पब्लीश जाले उपरांत ताची पब्लिसिटी करप किंवा ताचे विशीं उलोवप हें रेगुलर आसा किंवा लेखकाक दिसता की आपलें पुस्तक खूब जाणांनी वाचचें, ताका लागून तो वता, इंटरव्यूज दिता, ताचे बद्दल उलयता, वाचकां मदीं वता, लायब्ररीनी वता. पूण आमी आतां नवो ट्रेंड सुरू जाल्लो आसा गोंयांत आनी ताचे विशीं उलयतले. आनी अशेंच एका ट्रेंडाचो आमीय पार्ट जातले, तें म्हणजे प्री पब्लिशींग, म्हणजे पुस्तक पब्लिशिंगाक गेल्या उपरांत आनी जे आजून हातांत मेळच्या पयलींची ही इंटरव्यू. आनी पुस्तकूय म्हत्वाचें आसा आनी तेचे परस म्हत्वाचें आसा आयचे आमचे पॉडकास्टा वयली गेस्ट. पुस्तक आसा सिरियल किलर महानंद नायक हाचे विशयी आनी पॉडकास्टा वयली गेस्ट आसा औदा विएगस, बायलांचो एकवट. देव बरें करूं तुमकां. आनी तुजे कडेन आज उलोवपाक म्हाका बरें दिसता. सो एवरीवन जे गोंयकार आसा तांकां एवरीवन नोज हर by pet name as Bai, so we will also refer as Bai only. So Bai, म्हाका एक सांग की ह्या पुस्तका विशीं तकलेन कशें आयलें तुजें? हें पुस्तक म्हाका आज पळय चल्लां तातूंत म्हत्वाचें अशें दिसता, कारण 1992 म्हजी संघटना जल्मा आयिल्ली. 1994 मिसींग गर्ल ह्यो केसी चलताल्यो. 94 दोन जाल्यो म्हणटरीच तिसरी केस पळय आसा त्या वेळाचेर पयलें बी हांवें उलयलें पुलिसे कडेन की ह्यो केसीस जाता मिसींग, तुमी चवकशी पूर्णपणी करा, सारकी करा, कारण अन्याय बायलांचेर जावचो न्ही, चलयांचेर जावचो न्ही. आनी ते दोनूय चलयो आशिल्ल्यो आमच्यो मार्जिनलायज कम्युनिटींतल्यो, जांकां वल्नरेबिलिटी जादा आसता. त्या भायर ती लग्नाचे टायम क्रॉस जाल्ले आनी तितून एक आशिल्ली जी लग्न जाल्ली पूण ताका गोवान कुशीन दवरलें. सो दोनूय चलयां बद्दल म्हाका म्हणजे कितें तरी जावचें. आनी तेन्ना नवी संघटना आमी उलयतालीं पुलिसे कडेन, फोंडा पुलिसे कडेन, की तुमी ताचेर पूर्णपणी चवकशी करात. नंतर वसंती म्हणून एक चली ना जाली, वसंती गावडे. त्या वेळार ताच्या भावान मिसींग रिपोर्ट दिल्लो, सगळें डिस्क्रिप्शनूय दिल्लें, रिक्षाचें डिस्क्रिप्शन दिल्लें, तरी आसतना कांय जालें ना. 1995 ते मिसींग गेले अबावट सप्टेंबर अशें याद आसा म्हाका. आनी ऑक्टोबरान मागीर आमी लॅटर केलें, कित्याक तो ते मिसींग गेले तेन्ना ताका हाडिलो आनी मागीर आयलें मोर्चा आयलो रिक्षावालो महानंदाक हाडिल्लो. हय, पुलीस स्टेशनचेर हाडिल्लो. खंय तें ज्युडिडिक्शन खंयचें तें? फोंड्या. त्या वेळार रिक्षावाले आयले सांगपाक ताका सर्टिफिकेट क्लीन चीट म्हणटा तशी दिवपाक, की ना तो आमचे बरोबर आशिल्लो. तेवण बी खूब तेंपान तांकां कशी याद आसा तो आशिल्लो म्हणून म्हाका कळ्ळें ना. म्हाका तेन्नाय बी हांवें पुलिसेक सादूर केलें, पूण नंतर म्हाका तेज्या भावान लेटर बरयलें आनी तांणी सगळ्या ऑथॉरिटीजांक लेटर बरयलें की पळय आपली भयण मिसींग जाल्यार नियरली 1 मंथ जालो, कांय ताचेर मेळूं ना, कांय. सो दीस इज ऑल. बट म्हाका हाव इट स्टार्टेड, बिकॉज तुमी फर्स्ट केस अगेन्स्ट महानंद ही तुम्ही केल्ली आनी आय थिंक इट इज अबावट अ रेप ऑन अ गर्ल. So how it started, just tell us about ते सांगता. ते लास्ट केसीचेर अवलंबन आसा. 2009 एक योगिता म्हणून चली ना जाली. आनी हांव नांवां घेता कित्याक त्या वेळार एक म्हजें कांय बंधन नाशिल्लें. त्या भायर हे सगळे प्रेसांत आनी टीव्हीचेर नांवां आयिल्लींच आसा. सो इट इज इन पब्लीक डोमेन. सो तुमच्या बुकांनी नांवां आसा? बुकांनी हांवें स्पश्टपणी सगळें बरयलां, जें हांव जाणा तितकें.
तर कितें जालें 2009 योगिता ना जालें आनी योगिताचो मोबायल जे वेळार पुलिशे मेळ्ळो त्या वेळार तांकां एक नंबर मेळ्ळो. तो नंबर ट्रेस करतरीच तो नंबर शिरोडेच्यान आयिल्लो आनी शिरोडेच्यान ते कोण आशिल्लें ती एक चलयेची भयण आशिल्ली. आतां ते पुलीस तांच्या घरा कडेन वतरीच योगिताचे बॅगाचो पिसूय मेळ्ळो थंय बॅग. पूण ते मागीर येतलें भायर. पूण त्या वेळाचेर तांणी विचारतरीच तांकां कळ्ळें की तो फोन हे चलयेन जी आतां सोल सर्वायवींग आसा तेजें नांव घेना. सोल सर्वायवींग चली आसा ताची भयण ताचें सीम कार्ड तें. तर तातूंतल्यान हाका कोण पुलिसेक हे चलयेंनी खूब ट्राय केल्ली. एक फावटी पॉयझन घेतलो, दुसरे फावटी तांणी लॅटर केलें पूण लॅटर पुलिसेक केन्नाय दिलें ना. आपल्याचेर बलात्कार जाला म्हणून सांगपाक आपल्याक भंय दिसता फुडें येवपाक. तें लॅटर ताचे कडेन आशिल्लें. तर ताचेर बलात्कार जाल्लो ते 17 वर्सां आसतना. नंतर हो चालूच ताचेर डॉमिनेशन करून दादागिरी करून थ्रेटनिंग करून वतालो. तर त्या वेळार ते चेडवान मागीर आमी ताका कावन्सिलींग केलें. ते भायर पुलिसेन कावन्सिलींग केलें आनी त्या वेळार ते चेडवान पुलीस कंप्लेन दिली की आपल्याचेर बलात्कार जाल्लो. दॅट वॉज द फर्स्ट केस. दॅट वॉज द फर्स्ट केस. ताका कस्टडीन घेवपाक मेळ्ळो. कस्टडीन घेतरीच हें पळय पुलिसेक थोडें कितें मेळ्ळें तें पुलिसेन चवकशी केली ताचे कडेन आनी इन कस्टडी. इन कस्टडी म्हणजे डिफरंट जाता. ताका परत हाडिल्लो जाल्यार परत ते रिक्षावाले येयत आशिल्ले किंवा आनी कोण येयत आशिल्लो तो मी नवेच म्हणपाक. पूण ह्या वेळार सगळें भायर सरलें. मागीर बूक बरोवपाचें कारण म्हणजे आज पर्यंत ती चली जगता, डिग्निटीन जगता. तिका कितेंय जाल्लें म्हाका नाका न म्हणल्यार तसल्यो चलयो ज्यो फुडाकार घेतात कंप्लेन करपाक आपल्याचेर अत्याचार जाला म्हणून तसले चलयांक परत कांय जावपाक नाका म्हणून हांवें हो बूक बरयला. दुसरें कारण म्हणजे दीस शूड नॉट हॅपन टू आवर डॉटर्स. म्हणजे कितें आमचे गरीब चलयो पळय आसा, जे गरीब समाजांतल्यो चलयो आसा जांकां लग्न करपाक कांय तरी पयशां कारणांक काय कसले तरी कारणां लागून तांकां एक्सपोजर मेळ्ळो ना, न म्हणल्यार कोणें तांची चवकशी केली ना, ती लग्न जायनासतना उरली अबाव द एज ऑफ 20. असल्यो चलयो तांणी पिकअप केल्या. म्हाका एक सांगा, पुस्तक तुमी केन्ना बरोवपाक स्टार्ट केलें? फर्स्ट थॉट केन्ना आयलो पुस्तक बरोवपाचो? हांव सुरवे साकून सगळे कटआउट्स दवरताली. म्हजे कडेन कोलाज आसा जे न्यूज पेपर्स त्या वेळाचे आशिल्ले, इन्क्लुडींग म्हजो फोटो सुद्दां आसा. थंय एक बायलेक घेवन हांव पुलीस स्टेशनार वता. सो तुमी सर्वायवरांक आसा तांकां मेळिल्ले आसा पर्सनली? हय. सो तांचे कडल्यान ही कथा सगळें आयकल्या? आमी सगळें आयकलां. त्या भायर ताचें पळय कन्फेशन आसा. ताचो कन्फेशनल स्टेटमेंट नॉट टू द पुलीस, पूण तो स्टेटमेंट जर ताणें मॅजिस्ट्रेटाक दिला, तो स्टेटमेंटान तांणीच नांवां सांगल्या, तांणीच आपलें नांव कितें घेतिल्लें तें सांगलां. त्या वेळार तो नांव चेंज करतालो. तो मास्टर कॅरेक्टरलॉजिस्ट. हे न्यू वर्ड म्हजें. वॉट इज कॅरेक्टरलॉजिस्ट? इट्स माय ओन वर्ड. इट मिन्स तुका पूर्णपणी हांव वळखपाक शकता. म्हाका तर तुका पठोवपाक जाय जाल्यार कसो पठोवप हें म्हाका कळटा, कारण हांव मनशाच्या कॅरेक्टराची अभ्यास करता. मोर ऑफ अ सायकोलॉजी. या मोर ऑफ सायकोलॉजी. तो ते दृश्टीन पळयत जाल्यार बरो स्मार्ट आशिल्लो, बरो क्लेवर आशिल्लो, बरो कनिंग आशिल्लो. आनी पळयात 15 वर्सां तांणी आपली कुर्तुबां कोणाच्याय नोंदांत न हाडली. 15 वर्सां. 1994 स्टार्ट जाल्लें तें 2009 भायर सरलां. तुमी यू हॅव रिटन दीस बूक इट्स इन इंग्लीश? My book is in English, but I hope to get someone to translate it in Konkani. Because I speak good Konkani. हांव कोंकणी बरी उलयतां, पूण बरोवपाचें म्हजें शिक्षण जाल्लें मुंबय. बरोवपाचें म्हाका तितली हें ना, प्रॅक्टीस ना. देवनागरी कोंकणी बरोवंक येना? देवनागरी कोंकणी येना कित्याक मराठी शिकलें हांव. म्हाका देवनागरी बरोवपाक कांय प्रॉब्लम ना, पूण योग्य शब्द ते वापरपाचे सारके ट्रान्सलेट जावपाक. हय. तो एसेन्स येवपाक. ट्रान्सलेट केल्यार हांव वाचपाक शकता. ओके. सो नाव एनीवन वॉन्ट्स टू ट्रान्सलेट, हांगच्यानूच आमी ऑफर दिता. बायक कॉन्टॅक्ट करचो. बायचो नंबर आमी सकयल घालता. यू वोंट मायंड. आय थिंक युअर नंबर इज व्हेरी. आनी बायक फ्री करून दिवचें, बायक कडेन टांक ना. हें म्हजें सोशल कमिटमेंट म्हणून हांवें पुस्तक बरयलां. ओके. फ्री करता जाल्यार ऑलवेज वेलकम.
थँक्यू. नाल्यार नॉमिनल फीज. या ओके, सो कमिंग बॅक टू द बूक. Yeah. सो तुम्ही बूक बरयता आसतना यू हॅव स्टार्टेड फ्रॉम 2009 बॅकवर्ड्स ऑर हाव इट इज नाव? ती स्टोरी स्टार्ट जातली फ्रॉम 2009. ओके, कारण फॅक्ट्स आयले So it's a flashback. आणि फ्लॅशबॅक तर म्हजे कडेन हांवें कलेक्शन केल्लें आसा. हां, हांवें तितून पार्ट घेतलेलो आसा, हांवें पंचनामांक पार्ट घेतलेलो आसा, हांवें ते जागे पळोवपाक गेल्या, हांव तेंचे फॅमिलीक मेळ्ळ्या. तुम्ही गरीब कितल्या केसींनी तुम्ही विटनस आसा? म्हाका याद ना, पूण चडशे केशीन हांव आसा. तुम्ही आसा? चड करून आमचे सायडीन पळय जाल्या हां, फातोर्डा म्हणनाका, कुंकळ्ळे म्हणनाका, मायना कुट्टोरी म्हणनाका, अशें खूब केसींनी हांव आसा. आनी त्या भायर मुख्य रोल आमचे संघटनेचो की आमी कावन्सिलींग करूनूच आज पर्यंत ती चली म्हजे कॉन्टॅक्टांत आसा आनी हांव ताची कॅर घेतां. तो पळय हेतून भायर सरलो पेरोलाचेर. परोलाचेर भायर सरलो तेन्ना हांवें पुलीस सेक्युरिटीक लेटर करून, कलेक्टराक लेटर करून त्याच्या जे वाठारांत ते रावता, न कळटा कोणाकूय खंय रावता ते, हांवें रिक्वेस्ट केलें की तुमी सेक्युरिटी दियात ताका. ताचो लायफ मोस्ट इन डेंजर. तूं म्हाका विचार कित्याक काय म्हणून. सांग. एक म्हणजे शी इज द कॉज ताका अरेस्ट जावपाक, एक जालें. दुसरें म्हणजे तो जेन्ना जेलींत आशिल्लो तांणी फर्स्ट प्रयत्न केली म्हापसा कोर्टांत धाडले तेन्ना पडून वचपाक. त्या वेळार लोकांनी धरून ताका परत पुलिसे कडेन दिल्लो, एक जालें. सो ताची कोर्तुमां तुका हितूंतल्यान कळटात. दुसरें म्हणजे तांणी लेटरां बरयल्लीं, इनलँड लेटर म्हजे कडेन अजून आसा. कोणाक ते चेडवान बरयल्ली? कन्फर्म केलां ते ताचें हँडरायटींग म्हणून. कोणाक लेटर बरयल्ली? लेटर बरयल्लें ते चेडवाचे भयणीक. जेलींतल्यान? हय, ते लेटर आमी आणि लेटर कितें म्हणून की सांगतालो? आपूण तुजेर मोग करता, तुवें कितेंय करूं, पूण आपूण आयलो म्हणटकीर तुजेच कडेन येतलो. आं, ओके कळ्ळें. आनी चड सांगना. ओके. ते एक वेल्ड थ्रेट म्हणटा तें कळटा तुका. तुजेच कडेन येतलो, तूं कित्याक येतलो म्हाका कळना. तुवें म्हज्यान So मोग तो करता भंय म्हणून- आसा अजून ते आनी मोग चलयेच्या करता मनांत? म्हणूनच तांणी चलयां मारिल्ल्यो आसा. सो तो भंय आसा. भंय आसा. सो ताका लागून तुमी सांगलें की त्या पेरोलाचेर आयले की ताका ताका दिलें हें दिवं. सेक्युरिटी दिली पुलीस, पूण ताच्या वाठारांत न्ही पयस. Okay. कित्याक तें लग्न जालां आतां, ताचें लायफ आमी विबाडपाक She's शकना. settled. हय, शी सेटल. हें जालें ना, तेच्या नंतर ताचो मोबायलाचेर कॉल करपाक लागलो तो कोणाच्या तरी. आनी तो मोबायल नंबर घेवन हांवें कलंगूट पुलिसेक तेन्ना आमचो हो आशिल्लो, जेलींतल्यान करतालो हय तेन्ना आग्वाद जेल आशिल्ली हय. दिसता. हां, करतालो. ते लेटर सुद्दां ते फोन नंबर दिवन ट्रेस करून ताचेर FIR आसा, पूण कांय जालें ना. हां. जेलीन फोन कसो पावलो तो वेगळी गोष्ट. अरे जेलीन घालतात कित्याक मनशाक सुदारपाक. ताका जर एक्सेस मेळटा जायते गोश्टींनी जाल्यार तो सुदारतलो कसो. त्या भायर तो जेलींतल्यान तेच मनशा थ्रेट करता जो मनीस जिवंत आसा. त्या भायर हे सगळें इज अ पार्ट ऑफ बूक? रेप, No, ताचो रेप. this entire described her also. No, not her, but all these aspects of की ताका कॉल Yeah, करतालो. everything has come into my book, whatever is the truth. Okay. हांवें काय म्हजें फॅब्रिकेशन केलें ना. What is a part of documentation is part of the book. आनीक एक गोश्ट सांग तुका. हांव महानंदा कडेन उलयल्या. हां, आनी तुमी बूक उलयला. बरयच्या पयलीं हांव उलोवपाक ट्राय केलें, लेटर केलें कोणाक Jailer. जेलरांनी, एका चीफ आसता IGP, IGP. इन्स्पेक्टर जनरल ऑफ प्रिझन. ती लेटर मार्क केल्या म्हणून आयली म्हाका, पूण जेलींतल्यान म्हाका कांय परमिशन आयलें ना म्हूण हांव गेली ना मेळपाक. सो ताजें वर्जन तुमी ह्या बुकान ना? हांवें बूक बरयलो तो ताका वायट करपा न्ही. म्हजो बुका बद्दल एक हेतू आसा की असलें आमचे चलयांक जावचें न्हय, गरीब चलयांक जावचें न्हय. आनी आमच्या लोकांनी जे त्या बुकाचेर एक हें आसा, द इनवेटरेट सिरियल किलर प्रोडक्ट ऑफ चलता है सोसायटी. म्हाका कितें पडलां, ही आमची सोसायटी, हे आमचें मायंडसेट. जर त्या वेळार लोकांनी स्ट्रॉंग धरिल्लें, त्या वेळार जर रिक्षावाले येवन सांगलें की ताका ताणें केलें जाल्यार ताका पनिशमेंट जावचो, जाल्यार स्टोरी वूड बी डिफरंट. Many other lives would have 13 चलयो उरतल्यो आशिल्ल्यो जिवन, आज पर्यंत आसतल्यो आशिल्ल्यो त्यो गेल्यो. कित्याक आमचो एटिट्यूड तो.
म्हजे स्ट्रेस आसा एटिट्यूड चेंज करपाचेर आनी जस्टीस प्रत्येकाक मेळची. तुमी उलयला महानंदा कडेन पर्सनली? हय, तें सांगतालें तुमकां हांव. मायना कुट्टोरी आमचे मडगांवच्यो 2 चलयो ना जाल्यो, तूं जाणा आसतलो, जोटकर सिस्टर्स. हय. दिपाली बद्दल ताणें एडमीट केलें की तें आपणें खूण केलें म्हणून. कशें मारलें तें दाखयलें. त्या जाग्याचेर आमी गेलीं, पळयलें तो जागो, पूण कांय मेळूं नाशिल्लें. काय मेळूं ना? वेर्ना ती वेगळी केस दिसता. वेर्ना वेगळी. ओके. वेर्ना वेगळी आनी मायना फातोर्डा वेगळी. ओके. तर त्या वेळाचेर हांव उलयलें ताचे कडेन. हांवें रिक्वेस्ट केली पुलिसेक, म्हाका तेजे मायंडसेट पळोवपा जाय, कित्याक हांव सायकॉलॉजी स्टुडंट. म्हाका ताजें मायंडसेट पळोवपा जाय. तर तो उलयत आसना तेन्ना म्हाका दिसलें कांय रिमोर्स ना, ताका वायटूच दिसना आपणें केलें तें. जाणा काय म्हणटा तो, आपणें ताका अशें पटयलें, तुवें आपयलें, तें सगळें घालून आयलें, आपलें नवे कपडे बी घालून आयले, कित्याक आपूण सांगतालो की आपूण तुका आवय बापायक दाखोवपा वता, कित्याक आपलें परमिशन घेवपा जाय लग्न जावपाक. आनी ती सगळें आपलें बेस्ट ड्रेस्ड इन द बेस्ट येतालीं. ते म्हणटालो तें भांगर पळयतरीच आपलें फिरतालें. पयलें म्हणजे सेक्स, आपूण तांकां कशें पटोवपा जाय ती. आनी चडशे चलयांक तांणी मोग करता आसतना दुपट्टान मारल्या. चडशीं 1-2 एक साडी पयली आशिल्ली ती साडी न्हेसून आयली, म्हण ताची तांणी स्मॅश केलें पळय. सो दॅट्स वाय इज कॉल्ड एज दुपट्टा किलर. दुपट्टा केला चड जाणांनी. तो दाखयता सामको हार्टलेसली. म्हणजे आपणें अशें पशेल ताका ते दुपट्टा हांगा हाडलो आनी चक करून ओडलो, आनी ते मरसर तो रावता कूल. मेलें की मागीर ताका आयदर ते अंडरग्रोथ आसा तें पळय, आमचें रान जाता तें पावसा वेळार बी सुकता, मागीर ताचे पोंदी घालप, नाजाल्यार 2-4 चेडवां वचून ती धरून उदका सोडटा आनी कपडे बी काडून. आंगार कांय दवरिनाशिल्लो तो चड करून, कारण वळखपा मेळटा. आयडेंटिटी एविडन्स नाका. फक्त म्हाका याद आसा जाल्यार, रायट जाल्यार हांव नोकरो याद आसा तशी, वसंतीच्या कानाचें आशिल्लें, नाकाची पिली आशिल्ली, ताचेर वळखलता आनी ताका. बाकी कोणूय ना. हांव तुका सांगतालें तें हें मायना कुट्टोरी. यू स्पोक टू हिम पर्सनली? दॅट टायम. मागीर पल्लवी ज्योती बद्दल, पल्लवी जोटकरा बद्दल हांवें कंप्लेन दिल्या कितल्योच, एडवर्टिजमेंट दिला पेपरांचेर, आमच्या न्यूज पेपरांचेर. ते खंय आसा जाल्यार ह्या फोनाचेर कॉन्टॅक्ट करचें म्हणून येताल्यो मॅसेजीस. ते हांगा आसा, दिल्लीक आसा, बॉम्बे आसा, बेलगांव आसा करून. पूण परत कॉल केलें की तो नंबरूच ना, कोण रिसीव करना. पुलिसेन सुद्दां ट्राय केलें. पुलिसेक हांव कांय वायट म्हणना, त्या वेळार तेंवूय सांग तुका पुलिसेची बाजू, पूण त्या वेळार खूब प्रयत्न केले, ते अजून पर्यंत मेळ्ळें ना. आज म्हणसर मेळूं ना. आनी हांवें CBI केस दिवची म्हणून गव्हर्मेंटा अपील केल्लें, तेंवूय बी करूं ना. तुका दिसना की पुलिसेन आपल्या कडेन जायना जाल्यार खंय तरी योग्य ऑथॉरिटी कडेन दिवपा जाय आशिल्लें म्हणून. आनी इफ इट इज पॅन इंडिया, ते जर तुमकां दिल्ली पुण्या दिसली पडलें जाल्यार इट्स CBI इज अ रायट ऑथॉरिटी. तुमी दिवपा जाय आशिल्ली. ना, कांय करूं ना. पॅन इंडिया कांय करूं ना, तांणी लक्षच घालूं ना तितून. सो यू स्पोक टू महानंद ओनली वन्स? Once, yeah. That too in Maina Honda Kultur. also I saw him, no? पूण I अशें saw him उलयना. casually. ताका खबर आशिल्लें हू आर यू? He knows me and I think I could be his target also. But that's not an issue. I've lived my life well. I don't care. I want society to be happy. I want our girls to be spared. I want all my girls to be safe, secure in a country where they live, in a state where they live. I don't like girls being abused, sold, killed for no reason at all. Not only girls, even I say that if you see a trend when dead bodies of men are found, dead bodies of children are found, you have to look at it with the seriousness that it deserves. So justice for everyone, for everyone, irrespective of gender. Irrespective of gender. But my commitment is to women and children. More. Because you are Bailancho. Bailancho. Organization was formed for that. Okay. Main aim was. Main was that. So आता book, have you started getting queries from people? I've started पुस्तक getting कशें आसा, कितें आसा? Not only queries, also people are booking the book. अच्छा. Quite a Now you number can book the book. pre-book the book at the cost of 250. 250.
Afterwards, it आणि will be पैसे to- काढून दिवप आणि कशे बूक करप ते? I got a GPay number ओके. which I will send to you. आमी सकयल बरयता ताचेर घालपाचें आणि यू विल बी डिलिव्हरिंग बुक. Yeah, they can collect it from my office, or we will deliver it if they need. Whatever, Okay. whichever way. ओके. I'll be happy if they can collect it, because the proceeds after deducting the cost हां. is a donation, a fund for my organization. ओके. I am my organization. I do nothing for myself. आय नो, वी नो, वी एक्चुअली एवरीवन नोज. That is ताणी it. सांगपाक गरज ना. सो प्री बूक करपाचें Right. आणि दे कॅन प्री बूक इट. सकयल नंबर दिल्लो आसा, म्हणजे दितले एडिट Book cover करतना. also I'll send you. बुक कवर ऑल्सो वील इन्क्लूड. आतां Right. हेतून खुबशे जाण अशे आसतले दोज हू नेवर वॉन्टेड टू बी आयडेंटिफायड, बट दे हॅव हेल्प पुलीस ऑर हेल्प यू. Yes. So, तांचे Police नावूय also, of course, I have given credit to the police, entire police hierarchy. CL Patil That was one person who. He is one of the best persons, and I am very proud of him, because he was the one, because of his dedication and commitment, and also Dalvi, PSI Dalvi, Seraphine Dias. Then PSI Dalvi. Yeah. Right now Seraphine- DYSP. Yeah, but that was PSI Dalvi. Juba Dalvi. For me, he was not Jiva, हाँ. Sanjay. Sanjay Dalvi, his brother. Yeah. Okay. Then Seraphine Dias and Tony Fernandez, हाँ. and so many, Dr. Madhu. Madhu Godikrikar. I spoke Forensic to him. expert. Yes, because some of the body autopsies he has done. Okay. Yeah. So I've spoken to all of them, and I'm very grateful to all of them for their contribution to my cause. So their names are mentioned. Yes, of course. Sanjay Dalvi, and CL Prabhakar Patil. Timle for being my guide and mentor always. My Huh. first book started with him. He's the one who put me on a journey of writing. Okay. When we were traveling somewhere together, he said, "Why don't you write what you're doing? Nobody will know otherwise." I said, "I don't care about it." And we never documented. But then I brought a book called Diary of a Servant. Thanks to him. And even this book, he is instrumental in pushing So me. he's guiding you. Yes, and one more. There was a lawyer working for me. Her name is Suganti. She also pushed me. If I went to sleep, she said, "Don't do it. Come on, dig it up. Let's research." And in this book, I've also covered serial killers, Huh. including the Russian. Okay. So Russian. overall, there is one chapter on overall. There are chapters on all of them. Several of them, 3, 4. Also, there was going to be another serial killer. Do you remember? Which Gaonkar, one? No. who killed Indu Desai Correct. and who killed Sulaksha. I think Satyavan her name is. Gaonkar. Yeah, 2 of them. It could have been a serial killing later. But it was Semi Tavares, who was PSI at the old Goa at that time, who managed to trace and catch him. And he That was in Konkan, I think. No? Satyavan. yeah, it was in Konkan. First was in Konkan. Yeah. Then we had Talwar recently with his associates, including a minor. Correct. Okay, those also I have introduced in my book, because what I want, my main aim is, this should not happen to our daughters. Goa should not be taken as a place for murder, which goes on. And if you watch even today's trend of child abuse, Goa is being taken for granted. It shouldn't be done. It shouldn't be. I belong to an older generation, but I want to wake up the new generation and tell them, look, this has happened, prevent it. पळे गो शी पाड पोडू हांचे कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिले हांवें सगळे. मम्मा तू चड चितू नाका राव. हे पळय सगळ्यात शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी, आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेलां आणि बरेच प्रोडक्ट्स अशें. जशी आवयची माया जायना कमी, पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. पंचामृता. आतां बाय देर इज अनदर लिगल कायंड ऑफ क्वेश्चन. खुबशे केसींनी ताका एक्विटल मेळिल्लें आसा. Even the rape case which you are talking about, he went to the high court, and I think they have
dismissed the case against on him technical grounds. on technical Why? ground. One So- thing is, at that time, we didn't have a sophisticated system of investigation. I do not fully blame the investigators because the bodies used to come. He was a master in destruction of evidence. Master. So the police found a bloated body. They couldn't do any, there was no, what you call that, forensic at that time. Actual, what they are doing now. The van comes now. Circumstantial evidence is given priority. And that was not happening at that time. Bodies were found after days or months. Fully bloated, beyond recognition. Not any item of what they wore when they went out on their bodies. So, when you're a master head in destruction... There were no CCTV cameras also there was to no track system, there was anyone's... connectivity was also less. You And it cannot was have Seraphim- technical surveillance, And your it mobile... was Seraphim Dias who wrote to all the police stations in Goa and asked them to give a list of the missing complaints. That is Okay. how the whole thing evolved and came out. So I really, truly, from the bottom of my heart, I thank C.L. Patil and the entire team, police team, higher ups and lower down, who helped to unearth, after 15 years, the mystery of serial killing. Okay, last question, because now it's a very latest Wicked Bhagat case. Irish-British woman was killed in 2017 and finally verdict is delivered. He has been sentenced to life and you are also part of it. Now the entire trial was based on circumstantial evidences and successfully they have convicted him with detailed judgment is yet to come right now, but tell us little about that so that with that we'll end our podcast. At the time, 8 years back, when this incident took place in Konkan, we had gone there. We have associated with Philu, P.I. Philu. Philomena Costa. Philomena Costa. I call him Philu because he's my friend. Philomena Costa and Rajendra Prabhudesai. He was a DYSP. Yeah, he was a DYSP at that time. Huh. And I've worked with both of them. And I know Wicked Bhagat because I was a member of the Juvenile Justice Board and he was a juvenile in conflict with law. Okay. So I have been part of the cases where he was involved at that time as a juvenile. So then the circumstantial evidence, collection of circumstantial evidence, the collection of materials worn by the girl, her bag, the every evidence, bit of evidence that has been used to get him this rigorous punishment could have been used in Mahanand's case too, if at that time something was found by the police. Unfortunately for the police at that time, these things were not available because of master at destruction. This one was also a master. He tried his level best to call it a friendship, to call it something else. But it was not so. The struggle can be seen on the body. The medical spoke, the forensic spoke, and above all, the circumstantial evidence and the last scene theory helped in this case. And I think in future investigations, circumstantial evidence should be primary, and for that, people should complain immediately. And immediately the police should go on the spot. Whenever there is crime. Because if you wait, then destruction will be there, either by natural sources or by human hand. Dev Bare Kuru, bye. And now we are waiting for this is one of the much awaited book of 2025. Yeah. And it is being published at the end of this month. We are actually heading end of this month. खूप जणांक खबर ना फक्त 28 दीस आसा म्हणून नारे लोक 29, 30, 31 मिळतले ना जायत आयले or March first week, right? No, this month. This month? Yeah. जर थोडे दीस उरले. Yeah, it's already being published. Already being published. End of this month you will be able to get this book. Yes, yes. आणि देव बरे करू बाय तू वेळ दिला. To काय करू Rupesh, and I'm proud of you. Thank you. So you are watching this podcast on your favorite channel Goa News Hub. Keep watching us. आणि जर तुम्ही लास्ट म्हणून जर पहिला as well you have liked this podcast and you are liking our content, so
kindly keep subscribe us so that our viewership increases. Keep watching.